देवान दिल्या आपोवण्याक तुमची जिणी फावो जाल्ली जावं कसली जिणी आतां ऐका सदांच लानवीक सदांच लानवीक बोळी सदांच बोळी आनी सोसणीक जावन सदांच सोसणीक एका घडयेक सोसणीक काही नाही एका घडयेक बळेपण नाही एका घडयेक लानवीक काही नाही सदांच खाली हांव लानवीक आजी हांव लानवीक खाली हांव बळो आजी हांव बळो जेजू एका घडये मातसो बळो आसले सोमी कितलो बरो खालतो आनी बळो सोमी कितलो बरो खालतो आनी बळो ताच्या नांवाक आमी हल्लेलुया ताच्या नांवाक गावया आमी तो जल्मांत कुर्साच्या मरणा पर्यंत तो खालतो रावलो म्हणटा देवाचे उतार खंय एका घडयेक न्ही जल्मांत मरणा पर्यंत देखून ताजो जल्म जालो खंय गोठ्यांत वय मू ताजें मरण जालें खंय गुड्यार कालवार गुड्यार दोंगरार थंय धरणीर न्ही कुर्सार सदांच लानवीक सदांच बोळे सदांच सोसणीक जावन चला एकामेकाचे सोड उणे तुम्ही मोगान सुद्दां सुनवरा पळय इत्यार्थ करूंक गेल्यार या विमर्श करूंक गेल्यार जायतें आसा हाजे पयलीं हांवें तुमकां सांगलें न्ही पार्कांत 5 जाणां बसतलीं सदां वॉकिंग जावन बसतलीं आनी उलोवन आसतलीं एक दीस 4 जाणां मात आयल्यात एकली येवना वॉकिंग जालें बसतना वेळकन आयली 5वी ही आयली म्हणटा सकट थंड जाली 4 जाणां पयलीं आयिल्लीं वॉकिंगाक गेल्यांत वॉकिंग करून सांगाता बसल्यांत सांगाता बसून उलोवन तासात ही 5वी आयली म्हणटाना ती सकट सायलंट कित्याक ती 4 जाणां कोणा विशयान उलोवन आशिल्लीं एक दीस तूं एबसेंट जा मागीर आज कितें येवना ते आज कितें येवना तो भोशा थंय गेला भाव भयणींनो सदांच कोणी आसो या वसो न्ही उडोल हांव जीव आसो या हांव मरो हांव सदांच कोण आसो सांग पावल कितें म्हणटा हांव जीव आसो या मरो आमी कोणाची सम्याची पवित्रत्म्यान तुमकां एकवटायल्या कोण एकवटायता देखून आमचे ते हर एकल्या ते पवित्रत्म बिडार करता जाल्यार तो पवित्रत्म आमकां दुस्पटायना आमकां एकवटायता आतां हांगा सभेंत आसल्यांक मात्र न्ही कुटुंबांत थंय हर एकल्याच्या कुटुंबांत आसल्या हर एकल्या थंय पवित्रत्म आसा तर तो पवित्रत्म एकवटायता दुस्पटायना पूण आज कित्याक कुटुंबांत कितें म्हणटात दुस्पटल्यांत या विंगड जाल्यांत वेगळ्या आसात कित्याक कोणा थंय पवित्रत्म आनी कोणा थंय उडो सांगू न्हय देवाचें राज आनी